आजच्या या ऑनलाईन रजिस्ट्रेशन सिस्टम त्याचबरोबर आमची वेबसाईट लॉन्चच्या ह्या कार्यक्रमाच्या समयाचे आमच्या बरोबर उपस्थित असतात आमचे सहकार निबंधकाचे सचिव श्रीमान गर्गजी, त्याचप्रमाणे सहकार निबंधक श्री अरविंद कुटकरजी, NIC गोवाचे श्रीमान थेटे, त्याचप्रमाणे SIO MP, त्याचबरोबर SIO भोपाळ हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे वेगळे सोसायटीचे चेअरमॅन, आमचे असिस्टंट रजिस्ट्रार, वेगवेगळे झोनाचे उपस्थित पत्रकार बंधू, त्याचप्रमाणे सिनियर ऑडिटर, ज्युनियर ऑडिटर, बाकीचे म्हणजे सगळे स्टाफ, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. प्रत्येक संवादांतल्यान आजचो उद्देश कितें आसा तो इंग्लिशीन सांगिल्लो आसा आनी विशय बदलपाची कांय गरज ना. आजचो जो मुख्य उद्देश जावन आसा, द इंटेन्शन आमच्या सहकार निबंधकाचे कितें जर आसत जाल्यार तें म्हणल्यारूच आमचें डिपार्टमेंट जें आसा तें पेपरलेस करप, त्याच प्रमाणे ई ऑफिस जावप, जेणे करून इंडिव्हिज्युअल सोसायटीज ज्यो आसात किंवा जे स्टेक होल्डर्स जे आसात तांकां ईज ऑफ बिझनेस जावप, जेणे करून आपलो वेळ, आपली एफिशियन्सी आणि आपले मेन पॉवर जी आसा ती कमीत कमीत आमी वापरपाक शकतात. जेणे करून प्रत्येक ऑफिसरान म्हणिल्लें आसा की हातूंतल्यान आमकां कितें बेनिफीट जर आसात, तर आज सगळोच आमचो डेटा बेस जो आसा तो कम्प्युटरायज जाल्लो आसा आणि म्हणूनच आज पासून जी ऑनलाईन सर्व्हिस जी आसा ती सुरू जाल्ली आसा. पूण काही सर्व्हिसीस ज्यो आसात, खास करून प्रत्येकान म्हणिल्लें आसा की फायलिंग ऑफ रिटर्न्स अंडर सेक्शन 81, त्याचबरोबर सबमिशन ऑफ ऑडिट रिपोर्ट्स अंडर सेक्शन 74, त्याचप्रमाणे आमचे जनरल बॉडीचे प्रोसिडिंग्स AGMचे आणि पब्लिक ग्रिव्हन्सीस ज्यो आसा त्यो येणाऱ्या 1 म्हयन्या भितर ताची सर्व्हिस सुद्दां अवेलेबल आसतली, कारण थोडेशे आमकां रुल्सां भितर अमेंडमेंट हाडपाक जाय. हें सगळ्यांक आमी कित्याक भितर सांगतात की सबंद गोंयचे ज्या ह्या विविध सोसायटी भितर कनेक्टेड आसा तांकां इन्फॉर्मेशन मेळपाक जाय. फाल्यां सकाळीं आमी वेबसायट ओपन केली आनी ह्यो ज्यो सगळ्यो कांय गोश्टी फ्युचर्स जर मेळना जाल्यार एखादो अपवाद जावपाक शकता आणि म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आज इन्फॉर्मेशन प्रत्येकाक मेळप हें खूब म्हत्वाचें आसा. आणि येणारी जी कॅबिनेट जी आसा त्या कॅबिनेटात ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी अप्रुव्हल जावन बाय 1 म्हयन्याचो कालावधी आमकां ह्या सगळ्या काही गोष्टी मेळटलो. त्याचप्रमाणे आमच्या सेकंड फेजीक आमी म्हणिल्लें आसा की प्रत्येक सोसायटीची माहिती प्रत्येक नागरिकाक मेळपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हो सगळे आज तेजें डिझायन चालू केल्लें आसा. चार्टर्ड अकाउंटंट जे एम्पॅनल्ड आसात ते ऑलरेडी आमी एनलिस्टेड केल्ले आसात आणि त्याच प्रमाणे आज आमी जर पळयलें जाल्यार हावजिंग कोऑपरेटिव्ह सोसायटी ज्यो आसात तांच्यो खूब ग्रिव्हन्सीस आसात, तांचे खूब इश्यूज आसात, जेणे करून हे इश्यूज रिएड्रेस करता आमचे ऑफिसर जे आसात, ARचे ऑफिस जे आसा ताका खूब नाकी नव येता. येदा कदाचित आमकां जर नवें जर रजिस्ट्रेशन जर करपाक जर जाय जाल्यार आमकां मॅन्युअली आमी फॉर्म आमी दिताले, पूण आज ह्या सगळ्या खातीर जे कितें डॉक्युमेंटेशन लागतात किंवा तांकां परत आमच्या कार्यालया कडेन संपर्क साधपाक जायना किंवा तातूंतल्यान तांचो वेळ, त्याच बरोबर जो हेडेक जो आसा किंवा आमचे ऑफिसर्स तांकां गायड करपा खातीर आसतलोच तर परत येरा झाल्यार आमकां मारच्यो पडटा. हे जावपाक जायना आणि खास करून गोंय सरकार आज सगळे डिजिटल वर्ल्डा कडेन वतात. अत्यंत महत्वाचे पाऊल आज आमच्या सहकार निबंधकान आज मारिल्लें आसा. त्या बद्दल सगळ्या ऑफिसर जे ह्या सगळ्या गोष्टी सिस्टम मुखार व्हरपा खातीर निगडीत आशिल्ले त्यांच्या अभिनंदन करता. आणि अशेच तरेचो तुमचो सहकार्य ह्या सहकार क्षेत्रात, कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हो सहकार क्षेत्र हे जगातलो एक मोठी चळवळ जावन आसा. ही चळवळ जी आसा ती चळवळ खंयच तरेची फाटी उरपाक जायना. टेक्नॉलॉजीचो आमी वापर करून नवी सुविधा आमी तांकां करून दिवपाक जाय हे आमचे एकमेव दूरदृष्टिकोन आशिल्लो आणि तो आज मुखार येता आसतना म्हाका खूब आनंद जाता.
याच्या फाटल्यान संपूर्ण बॅकिंग जर आमच्या कोणाक जर आसा जाल्यार गोंयचो आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांचे आमी खूब उपकारी आसात, कारण तांणी आमकां फ्री हँड ह्या जे सहकार क्षेत्रांत आमकां करपाक जाय ते सगळे तांणी पाठिंबो दिल्लो आसा. आणि हांव सातत्यान म्हणत आयिल्लो आसा, जो पर्यंत आमचे अधिकारी जे आसा ते अधिकारी एकमेकाक सहकार्य करना तो पर्यंत हे सहकार मुखार वचपाक शकना. आणि म्हणूनच आज अशे तरेची वेबसायट आणि आमचे ऑनलायन रजिस्ट्रेशन सिस्टम जे आज मुखार आयिल्ले आसा. हेजेर सगळो जो तालतंत्र जो आसा तो इज ऑफ बिझनेस जर आमकां जनरेट जर करतले जाल्यार आमकां आमी GL आणि NIC गोवा तर आमचे कडेन आसात आसात. पण हेजे पेक्षा काही आमकां सजेशन्स जर येतल्यो जाल्यार तुमच्यो कागाळ किंवा कंप्लेंट्स हातून भितर सुद्दां आमच्या पोर्टलाचेर तुमी सगळ्या नागरिकांनी दिवचे अशें आव्हान ह्या वेळाचेर हांव सगळ्यांक करतां. त्याच प्रमाणे आमचे नॉर्मल जो प्रोसिजर जो आसा, द फॉर्म ए म्हणू नाकात किंवा आमची PAC म्हणू नाकात किंवा हाऊसिंग सोसायटीचे वेगळे वेगळे विषय जे आसात किंवा जी फीज आमकां वेगळ्या वेगळ्या रजिस्ट्रेशना खातीर भरपाक जाय त्यो हे सगळं प्रोसेस करपाक आमकां ही जर आमी सिस्टम जर अंमलात जर हाडली आणि ह्या सिस्टमाचो जर वापर जर केलो जाल्यार म्हाका दिसता विदीन आमी 7 ते 10 दीस मॅक्झिममा भितर आमी ह्या सगळ्या कस्टमराचो रिक्वायरमेंट जो आसा किंवा रजिस्ट्रेशन जे आसा ते आमी फुलफील करपाक शकतले. हांवें मॅक्झिमम 10 दीस कित्याक म्हणिल्ले आसात, केन्ना एक 3 दीस लागीं सुटी येतात. फाल्यां सकाळी पयलूच आमी क्लॅरिफाय करतात की तुमी सांगिल्लें आशिल्लें की विदीन 7 डेज आमी सगळें हें कंप्लीट करतले. पण एखादे जर सुटयो जर आयल्यो जाल्यार आमचो ऑफिसर त्या कामा कडेन एखादो पावपाना म्हणून काही गोष्टी आतांच आमी स्पेसिफाय करतात. म्हणजे 45 डेसाक जो आमकां नवें रजिस्ट्रेशन किंवा रजिस्ट्रेशन खंयचे काही गोष्टी करपा खातीर तो आमी टायम पिरियड जो आसा तो रिड्यूस करून आमी मॅक्झिमम 10 डेज अशें म्हणिल्लें आसा. आणि हे सगळें करता आसतना प्रत्येक आमी कोड सिस्टम आमी दितलेत म्हणजे गोवा RCS जाय जाल्यार सेंट्रल झोन किंवा साऊथ झोन किंवा आमचो नॉर्थ झोन अश्यो सगळ्यो काही गोष्टी फॅसिलिटीज IDs आमच्यो ह्या संदर्भात उपलब्ध आसतल्यो. आणि त्या दृष्टिकोनात तांकां मशीन जनरेटेड ID ह्यो उपलब्ध आसतल्यो. हेजो संबंध सहकार क्षेत्रांत जे वावरणारे सगळ्यांनी नोंद घेवची, जेणे करून आमकां काही इन्फॉर्मेशन आयला ना किंवा आमची वेगळी वेगळी टायम टू टायम जी सर्क्युलर्स आसतली, जी मेमोरंडम्स जे आसतले ते वेळाचेर ह्या वेबसायटीचेर आमी अपलोड करतले. फाल्यां सकाळी प्रत्येक एका सोसायटीचे आमकां काही इन्फॉर्मेशन ना किंवा आमकां काही माहितीच नाशिल्ली, प्रत्येक सोसायटी जावं ती हाऊसिंग सोसायटी आसूं किंवा ती फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन आसूं, त्यांच्या प्रत्येकाचे कर्तव्य जावन आसा की ही वेबसायट ओपन करून तुम्ही कितें नवें आमकां दिवपाक जाय किंवा आमकां सजेशन्स आमकां सुझाव तुम्ही दिवपाची गरज आसा. कारण हांवें म्हणिल्लें आसा की अधिकाऱ्यांचेरूच आमी अवलंबून न रावता किंवा आमचे सहकार निबंधक किंवा कॉर्पोरेशन सेक्रेटरी किंवा मिनिस्टराचेर अवलंबून न रावता. सगळ्यांचो सहभाग हो ह्या सगळ्या सहकारां भितर खूब उपस्थित आसा, उपलब्ध आणि व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. ज्या वेळाचेर हांवें ह्या कॉर्पोरेशन डिपार्टमेंटाचो ताबो घेतिल्लो आसा त्या वेळाचेर अधिकाऱ्यांच्या बरोबर त्याच बरोबर सगळ्या स्टेक होल्डर्सांक आमी विश्वासान घेतिल्लो आसा. आणि जोपर्यंत विश्वास आमी एकमेकाचो संपादन करना तोपर्यंत हे सहकार क्षेत्र मुखार वचपाक शकना. आणि खास करून फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशनाचे उलयता की आपण जो डेपॉझिटर्स आसा किंवा आपण जो शेअर होल्डर जो आसा किंवा आपण खंय जो एक लोनी जो आसा आपल्या सोसायटीची किंवा आपली जी शिखर संस्था जी आसा ते संस्थेची स्थिती किती आसा ही ह्या माध्यमांतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटली. फाल्यां सकाळी खंयचीच तरेची कागाळ किंवा आमकां हें खबरूच ना, तुमी आमच्या मुखार केन्ना मांडलेच ना किंवा जनरल बॉडी भितर आमकां केन्ना मांडलेच ना किंवा घरा कडेन बसता बसता ऑनलायन तुमकां हे सगळे आपले ज्या संस्थेन आमी आज इन्व्हेस्ट केल्लो आसा किंवा ज्या संस्थेची उंच भरारी दिवपाक जाय किंवा त्याची मुखार वचपाक जाय अशें प्रत्येक जो शेअर होल्डर किंवा भागधारकाक दिसता तांणी ह्या सगळ्या वेबसायटीचो किंवा ऑनलायन रजिस्ट्रेशन सिस्टम जे आसा आमच्या पोर्टलाचो पुरेपूर उपयोग करचो असो संबंध गोंयकारांक सहकार चळवळींतल्या म्हालगड्याक आणि त्याच बरोबर सहकार चळवळींतल्या कार्यकर्त्यांक हांव ह्या वेळाचेर उलो मारतां. तुम्ही प्रत्येक गोष्टी कडेन आमकां सहकार्य केल्लें आसात, ते अशेंच तरेचें सहकार्य आमकां लाभतलें अशें सहकार निबंधकाच्या माध्यमांतल्यान हांव तुमकां अपेक्षा बाळगितां. परत आमचे सरकार सचिव जे आसात ते पूर्णपणेन एकदम सहकार करीत आसात. नवें दिवपाचो आमचो सातत्यान प्रयत्न आसतलो आणि म्हाका दिसता आज एक खूप व्हडली खोशयेची गजाल ह्या सहकार निबंधकाच्या कार्यालया भितर आसात. संबंध सहकार चळवळीत राहणारे जे वावरणारे जे कार्यकर्ते जे आसात किंवा स्टेक होल्डर्स जे आसात तांकांय एक उमेदीचें एक खीण जावन आसा. तुमची समस्या आणि आमच्यो
समस्या, हे दोन्ही समस्यांचे जर आम्ही जर एकीकरण जर केलें, इंटिग्रेशन जर केलें, तर म्हाका दिसता हे सहकारच्या बरोबर अशीच तरेची ताका उभारी मेळपाक शकता. आणि अशा समयाचेर आजचें हे रितसर उद्घाटन जाल्लें आसा हें परत एकदा हांव घोशीत करून हांव म्हजे एक दोन शब्द आटोपते घेता. जय हिंद, जय गोवा, जय सरकार. Is launching a digital platform on the principles of ease of doing business and Digital India campaign. Department is also launching its website, a fully designed website. This has been designed in association with NIC Goa and NIC Madhya Pradesh. The website domain is www.coopgoa.gov.in. Along with this website, today we are also launching a e-cooperative management system. It is a system, it will provide platforms, modules for the cooperative sector and all those who are connected with cooperation in the state of Goa. A specific instrument, it's a kind of an instrument where they will be in a position to exchange their views, their work, get their work done on a single platform. It is an aim of the department to see that the department goes paperless. And with that vision, the entire e-cooperation management system has been designed. It will also provide for services which we give to the societies, the cooperative sector. It will ensure timely online registration. It will also provide a domain, a module, where the societies can interact with us, with this Office of Registered Cooperative Societies, without even communicating anything on a piece of paper, like filing of their annual statement, filing of their audit reports, filing of proceedings of the annual general body meeting, and all related aspects for which they are constantly in touch with the Office of the Register of Cooperative Societies. The e-cooperative management system will also have public grievances portal, where grievances of various societies, especially housing cooperative societies or maybe other societies linked like credit cooperative societies in the cooperative sector, they will be in a position to have an interface with the department, and we will be also trying to solve their grievances as early as possible in a timely manner. It will also have specific modules for Right to Information Act. It will ensure a RTI tracking system, a common user interface, and integration of all functionalities on a single platform. Now, the whole system is designed in such a way that the Office of Register of Cooperative Societies and all the zonal offices will go paperless over a period of time. Today we are launching the website for the department. We are also launching at the hands of Honorable Minister the e-cooperative management system registration portal, and we are fully geared up with NIC MP and NIC Goa to have a small presentation on that as well. I extend a warm welcome to all the dignitaries on the dais, all my staff members. I am very happy that you all are present over here. I request the media, I also welcome the media and request the media that this message of ours, that the website has been launched and a e-cooperative management system is coming up, should be spread across all the corners of Goa. I request media to take it, cover it up, and then take it to the last person as well. I thank you for being present over here for this small function. Once again, welcome you for this program.